हालींसराक कितलेशेच सामान भरून ओतपी ट्रक आमकां रस्त्यार दिसतात. कितलेशेच फावट तर हें भरिल्लें सामान भायर पडचें न्हय म्हूण घातिल्ली कापेत लेगीत नासता. हे नेम मोडटल्या गाडयांचेर मात कोणाचेंच लक्ष ना. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खास रिपोर्ट. गोंयांत 1 तारखेच्यान नवे येरादारी नेम लागू जाल्ल्यान बऱ्याच नेम मोडटल्यांक बरोच तालाव पडला. पूण हिसपा भायर सामान भरिल्ले ट्रक, तांचेर नाशिल्ली कापेत ह्या गजालींचेर कोणूच लक्ष दिनात. आतां होच पळयात, हो ट्रक लोबरा घेवन वता आनी ताजेर सादी कापेत लेगीत घालूंक ना आनी कापेत घालूंक नाशिल्ल्यान ही लोबरा भायर पडून अपघात जावं येता. हो पळयात आनीक एक ट्रक. ह्या ट्रकान इतलें सामान भरलां की तो एके वाटेन लंवडपाची शक्यताय आसा. अशे कितलेशेच ट्रक, लॉरी आनी अवजड गाडयो रेंव, खडी, चिरे, वारांव नेम पाळिनासतना उक्तेपणान घेवन वता आसतना आमकां दिसतात. नवे येरादारी नेम लागू जाल्यात, बऱ्याच नेम मोडटल्यांक तालाव लेगीत पडले. पूण अशा वेळार हे ट्रक जे हिसपा भायर सामान भरून व्हरतात आनी कसलीच जतनाय घेनात हाजेर कोणाचीच नदर ना. काय नदर आसून लेगीत कानार केस काडटात काय कितें, असो प्रश्न उप्रासता. Bureau report, Gomantak TV.